मोर्जे वाठारात उमाकांत खोत हांचो जमनीच्या वादांतल्यान खून जाल्ल्याचो दुबाव आसा। गुन्यांवकारांक अटक करात ना जाल्यार कूड ताब्यात घेवचे नात लोकांनी शिटकावणी दिल्या। मोर्जे जाल्ल्या प्रकरणात बरीच खवदळपात हाडला। दनपारा उमाकांत खोत नेमान आपली शेत जमीन पळोवपाक गेल्लो। जेसीबीन आपल्या मालमत्तेत बेकायदेशीर दोंगर कापणी चलता अशी कागाळ तांणी जायते फावट टीसीपी खात्याकडेन केल्ली। ही माहिती ताच्या फॅमिलीच्या एका सदस्यान दिल्या। उमाकांत खोत घडणूक सुवातेर वचून जाप विचारता आसतना ताका बिगर गोंयकारांनी मारपेट केल्या असो दावो खोताच्या फॅमिलीच्या एका सदस्यान दिल्या। जे मेरेन गुन्यांवकारांक अटक करिनात आनी तांचे आड खर कारवाई करिनात तो मेरेन कूड ताब्यात घेवचे नात अशी शिटकावणी तांणी दिल्या। हे नदरेन पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता फुडलो तपास करतात। कुडीच्या पोस्टमॉर्टम अहवाला उपरांत चित्र स्पष्ट जातले खंय। हांव मागता की इन्व्हेस्टिगेशन सारखे जावनी आनी म्हणजे दिल्लीकार जे आसा पळय न्हू तांकां मातशें सारखे जाग्यार हाडपाची गरज आसा। आज आमी पयली कंप्लेंट दिल्ली की अशें हिल कटिंग चालू आहा थंयसर म्हणून आनी तो आपलो बेश्टो पळोवपाक गेल्लो फ्लायिंग स्क्वॉड येता म्हणून फ्लायिंग स्क्वॉड येवपाचे आसले म्हणून तो पळोवपाक गेल्लो पळय जाल्यार मागीर त्या चेडवान म्हाका फोन मारलो ताका मारलो थंयसर म्हणून अशें चल्लां। तुम्ही मातशें पळया मातशें एक अशें जालें की तेणी म्हाका दिसता खूब कंप्लेनी दिल्ल्यो आसा। पयले दिल्ल्यो आसा हे मामान दिल्या मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर म्हाका दिसता पुलीस स्टेशनाकूय दिल्ल्यो आसा। सगळे टीसीपीन सगळ्या कडेन कॉपी पावल्ली आसा। म्हणजे कितें जाता हेजेर सगळ्यांचे हात कितें म्हणटात पळय एक्शन जायना हेजेर एक्शन कांयच जायना। आता हांव कितें म्हणटा इलिगल करता पळय तेजेर रोखडीच एक्शन तरी जावपाक जाय। हेजेर एक्शन जावना म्हणून आयज हो असो मृत्यू जाल्लो आसा। आनी म्हाका दिसता कितें हो जेन्ना थंय मामा हेजो पळोवपाक गेल्लो पळय ताका तेंच्यांनी दिसता आपयलो आसतलो आनी एक मारलो आसतलो। ही कॅलिक्युलेशन तेजेर हांव करूंक शकता। आपण व्हरून ताका मारलो आसतलो कित्याक हो एकूच तांकां मनीस थंय त्रास करतालो त्या खातीर तांकां आफोन व्हरून तांकां मारलो आसतलो। आयज बाबड्याचो जीव ना जाल्लो आसा। कंप्लेंट केल्ली पळय तेजेर पुलिसांनी केन्नाच एक्शन घेवंक ना म्हणून आमी हिल कटिंग कंप्लेंट हिल कटिंगय केल्ले हिल कटिंग ही व्हडली कंप्लेंट आसा खरी व्हडली कंप्लेंट आसा खरी ती तेजेर एक्शन जावना एक्शन घेवंक ना। पयली म्हणजे 10 दीस पयली सुमार कंप्लेंट दिल्ली तेन्ना आमकां सांगलें की एक येता म्हणून पूण कोण येवकूच ना पळोवकूच ना कांयच करूंक ना। आतां एसपी आनी पीआय येयल्लो आसा तेंच्यांनी सांगला की ते सायटीर गेल्ले सायटीर तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी म्हाकाय खात्री आसा की पीआय आनी साहेबूय हे इन्व्हेस्टिगेशन बरे भशेन करतले ही म्हणून म्हाका खात्री आसा। आनी तेच्या घरा कडेन जो आमचो डेथ जाला तेच्या घरा कडेन ते वचून येयल्ले आसा पूण कितें आसा ज्या स्पॉटार जो जे मरण पावल्ले आहा त्या स्पॉटार ते प्रॉपर्टी ओनर आसा पळय त्या प्रॉपर्टी ओनराक डिटेन करपाक जाय मेन म्हणजे कित्याक जेन्ना जर लेबरान सुद्दां मारलो जाल्यार कोणाच्या सांगण्या वचून मारला ते डिटेन जाता। म्हणजे साहेबाक हांवें सांगला त्या पयलीं त्या प्रॉपर्टी ओनराक तुमी धरपाक जाय नाजाल्यार लेबराक तरी धरपाक जाय। आनी तेणी आपल्या भाच्याक फोन करून सांगलेलो की आयज बाउन्सर आसा म्हणून आनी ते बाउन्सर थंय कितले आसले ते तेकाय बाबड्याक खबर ना कित्याक आयज तो ना आमच्या मदीं जर तो आसलो जाल्यार सांगपाचो बाउन्सर कितले आसा ते म्हणजे त्या बाउन्सरांकूय डिटेन केल्ले जाय। मेन म्हणजे प्रॉपर्टी ओनर बाउन्सर आनी ते लेबर हांकां सगळ्यांक डिटेन करपाक जाय। जो पर्यंत हो प्रोग्राम सॉल्व जायना तो पर्यंत आमी बॉडी हातीन घेवपाचें ना। बाउन्सर कल्चर आता खूप जाल्लो आसा आनी हे आतां कितें जालां वचत थंय डेल्लीकरांनी प्रॉपर्टी घेतलेली आसा आनी आमच्या गोंयांत म्हाका दिसता बाउन्सर हे म्हणटा ते वचत थंय बाउन्सर। हांव सीएमा कडेन मागतां की जी अश्यो घडणुको ह्या दिसांनी खूब घडलेल्यो आसा कितें तरी सिरियसली एक्शन घेवपाची आनी हे मॅटर जाता फक्त दिल्लीकारा कडेन दिल्लीकार हाडटा बाउन्सर दवरतात आनी थंयचो वाट करता रस्तो करता कोणाची प्रॉपर्टी काय पळयनात ते। आतां ही हेची ओन प्रॉपर्टी आसून हेच्या ओन रस्तो करतात ते म्हणजे हे दिल्लीकार कोणाक भियेना न्हू बाउन्सर दवरले की जालें। आयज ताचो जीव गेलो आसा तुमी पळोवंक शकता की ताका हांगा लागलेले आसा खाडकेक तकलेक लागलेले आसा म्हणून हेंच्यांनी कितें तरी एक सुरी नाल्यार कितें तरी घेवन ताका मारलेलो आसा न्हू हो मर्डर केल्लो आसा तेंच्यांनी। हांव मागता सीएमा कडेन बेगींतल्या बेगीन हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी जी तेजी फॅमिली आसा दोगां भुरगीं आसा एक बायल आसा आयज तांकां ना जाल्लो आसा। एक लोक कमवतालो
मनीस घरान ना जाल्यार कितलें दुःख जाता ते तांकां खबर आसतली म्हणून मागता की बेगीतल्या बेगीन हे जे कितले भितर इन्वॉल्व आहा तितल्यांकूच धरचे पडटले. पहिले धरचे म्हणटा तुम्ही. तुका पोलिसान आतां कितें इन्फॉर्मेशन दिला? सरान म्हाका एश्युरन्स दिला की आमी आमची टीम सध्या सगळी कडेन आसा, आमी सगळ्यांक धरून हे करतले म्हणून. जे आमकां ती बॉडी मेळ्ळा कंडिशन मेळ्ळा ते सगळें चालू आहा न्हू तेजे इन्वेस्ट करतले आनी पोस्टमॉर्टम धाडटले आमी आनी कोण कोण इन्वॉल्व आसता पळय ते काम करता तांकांय सध्या व्हेरिफिकेशन हाडून दवरला तेजे हाडून दवरला ते आतां व्हेरीफाय करता कशें कितें जाल्लें सिक्वेन्स कोणूय आसूं वील बी टेकिंग द टास्क इन्क्वायरी टोटल प्रिलिमिनरी स्टेज. गोवा 365 खातीर संदीप कामलकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. राती 8:30 वरांच्या सुमाराक पणजे मार्केटा लागसर अपघात जालो. दुचाकी आनी कारी मदीं टक्कर जाली. दुचाकी चालकाक हॉस्पिटलांत व्हेलो. ताचो पाय फ्रॅक्चर जाला आनी एकलो जखमी जाला. ताचेर उपचार चालू आसात. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. लोकांच्यो चोरी जाल्ल्यो मोटरसायकली अखेरेक पुलिसांनी सोदून काडल्योच. 5 मोटरसायकली चोरपी 2 चोरांक मायना कुडतरी पुलिसांनी खर कारवाय करून ताब्यात घेतल्यात. JMFC कोर्टान तांकां 2 दिसांची कोठडी फर्मायल्या. ते मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनार आसात आनी मायना कुडतरी पुलिसांनी बरें काम केले कडेन आसा. ते म्हणले जाल्यार आज तेणी एक 2 जाण चोरां धरून तांचे कडच्यान 2005 ज्यो मोटरसायकली आसात ह्यो अटॅच केले कडेन आसात. तितून भितर 3 बुलेट आसात, एक यामा मोटरसायकल आसा आनी एक स्कुटरी आसा. ह्यो चोरी ज्यो आसा ह्यो फाटल्या दिसांक खूब तेंप जाल्ल्यो आनी ह्यो फक्त जाले खंय कोण इगर्जी मुखार दवरून मिसा गेलो या मार्केटात दवरून या फुटबॉल ग्रावंडा कडेन खंय तरी फुटबॉल खेळटात थंय लोक पळोवपाक वयतात थंय दवरून गेले. हेंगेल्यो ह्यो बुलेट्यो आनीक बाकीची जी स्कुटरी आसा ह्यो ना जाल्ल्यो म्हणटकीर हेज्यो कंप्लेनी ज्यो आसात ह्यो मायना कुडतरी पुलिसां कडेन पावल्यो. पूण मायना कुडतरी पुलिसांक हेचे कोण सोडताले हे मेळना जालें. म्हणटकीर तेंची इन्वेस्टिगेशन जें आसा हो PI सद्या करतालो. त्याच बरोबर तांकां एक अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की कुडतरी हांगा खंय तरी बायक आसात आनी त्यो सस्पेक्ट आसा. दिसता की ह्यो चोरयेचे आसता म्हणून आनी तेणी सर्टन क्लू दिलो. त्या क्लुवाचेर ते वचोन तेणी पळयतरीक तेणी तांकां कळ्ळें की हांगा खंय तरी कितें तरी आसा, ह्यो चोरयेची गाडी आसपाक शकता म्हणून जेन्ना तेंची जी टीम आसा जो PI आसा मायना कुडतरीचो अरुण गांवस हेणें खंय तरी एक टीम काडली आनी त्या टिमीक लीड केलें. एक PSI आसलो तेणी लीड केलें आनी तेणी LIBची टीम काडून थंय धाडली आनी तेणी सगळी सारके पळयतरीक तेन्ना एक मनशाक तेणी धरलो आनी तेन्ना कळ्ळें की ह्यो खरेंच चोरयेच म्हूण. तेणें रोखडें दुसऱ्याचें नांव सांगलें. आतां दोगांयक तेणी अरेस्ट केले कडेन आसा. JMFC कोर्टान तांकां दोगांयक 2-2 दिसांचो पुलीस कस्टडी दिले कडेन आसा. सद्याक ह्या पुलीस स्टेशनाचेर ह्या बायकाचे जे खरे ओनर आसात ते आज हांगा पावले कडेन आसात आनीक ते म्हणटात की आमी कंप्लेन दिल्ल्यो आमगेल्यो अमके जाग्यार आसल्यो बायको चोरून गेल्यो म्हणून. आतां पळोवया ह्यो गाडी ज्यो आसात ह्यो सद्याक कोर्टा भितर व्हरोन सोडची पडटले कित्याक हांगा केस रेजिस्टर्ड जाल्ले कारणान हितून कांयच करपाक मेळना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी मुझेफ शेख. मडगांवचे रवींद्र भवन बरेच चर्चेक आयला. शेवटाक दुरुस्तीचे काम पुराय जाले. डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी PWD मंत्री, खेळा मंत्री, कुडतरीचो आमदार, नावेलीचो आमदार, नगराध्यक्ष आनी रवींद्र भवनाचो अध्यक्ष राजेंद्र तालक
हांचे वांगडा ब्लॅक बॉक्स आणि रवींद्र भवन मुखेल हॉलाचे उक्तावण केले. पळयात. फास्ट ट्रॅक रिपेरेशन जे दवरलेले पळय न्ही ते आमचे नवीन PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामती आसा, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर आसा, तांच्यांनी स्वता सुपरवायज केले आनी अप्रॉक्सिमेटली 2 crores ऑफ रुपीज स्पेंड करून पुराय रिनोवेशन रवींद्र भवन मडगांवांतलें केलां. एनेक्स बिल्डींग तर म्हाका दिसता खूब वर्सां जाली कंप्लिटली हांव पळयता तर 8-10 वर्सां हांवें तेजी उणी जाल्ली पळोवंक. ती बिल्डींग आमी रिपेर करपाक घेतला सो दॅट ती पूर्ण म्हणजे रवींद्र भवन मडगांव आनी एनेक्स बिल्डींग हे दोनूय उपयोगात येतले सो दॅट लोक तेजो खूब बरो उपयोग हो दोनूय आर्ट कल्चर ह्या सगळ्या गजाली खातीर करपाक शकतले. आज ताजें परत एकदां म्हणजे नव्यान म्हणजे ब्लॅक बॉक्साचें इनॉग्रेशन आनी बाकी रवींद्र भवनाचें इनॉग्रेशन आमी केलें. ह्या कार्यक्रमाक जोडून आमी मडगांवचे भूषण अशें जे रवींद्र भवन म्हणटा ज्या रवींद्र भवनाचें काम आमी हातांत घेतिल्लें आनी सगळ्यांक उतर दिल्लें की जाता तितले बेगीन कंप्लीट करतले. तें काम आज आमी लॉन्च केल्या म्हणजे दोन्ही हो मेन ऑडिटोरियम आनी ब्लॅक बॉक्स ह्या दोनांचे रिफर्बिशिंग रिनोवेशन करून आज आमी लॉन्च केल्लें आसा. जे शक्य जालें शॉर्ट टायमा भितर करपाक मुख्यमंत्र्यांनी आमकां खुबश्यो रिलॅक्सेशन्स दिली हे काम करता आसतना आनी ताका लागून हें काम उतर दिल्लें. 30 तारखेक कंप्लीट जातले. भारतीय जनता पार्टीचे सरकार उतर दिता ते पाळटा. पयर हांवें सांगलें म्युनिसिपालिटीच्या वर्कर्सांक सांगिल्लें की आमी टेम्पररी स्टेटस दितलो. टेम्पररी स्टेटस दिवन दाखयलें. काणयो सांगले ना म्हणून ह्या लोकांनी समजुपाक जाय उतर दिता ते पाळटात. वेळ लागपाक शकता पूण उतर हे नक्की फुलफील करतात. हे ह्या सरकाराचें वैशिश्ट आसा. लोक कितें उलोव लोकांचें आयकून घेवपाचें आनी सोडून दिवपाचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख. रावणफोंड वाठारांत मुरुगन देवळान कार्तिक पौर्णिमा मनयली. ह्या दिसा भाविक उपास करतात. कार्तिक स्वामीची प्रार्थना करून पूजा करतात. पळयात काय भक्तिमय खीण. लक्ष दीपोत्सव आता पौर्णिमा दीपोत्सव त्रिपुराचे दीपोत्सव सगळे दीपाचे हे करतात. कार्तिकाचे जन्माचे कृतिका नक्षत्र जन्म जाले हांगा लागींच आशिल्ले एक शाळेक आमी मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट केल्लो आसा. 7 क्लासरूम आमी डोनेट केल्लो आसा आनी दर वर्साक 10 भुरग्यांची फी आमी देवस्थान फारीक करता. तशेंच हांगा एक होम नर्सिंग इन्स्टिट्यूट घालपाचो आणि 2 फ्लोर सिनियर सिटीजनचो करपाचो आमचो प्लॅन आमी हांगा जागो घेतिल्लो आसा. तशेंच फाटल्यान आनी एक नवीन बिल्डींग बांदपाचें आसा. तातूंत स्कील डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट आनी कम्युनिटी हॉल बांदपाचो प्लॅन आसा. तो सद्याक आमी हातीन घेतिल्लो आसा. लोकांचो आमकां प्रतिसाद मेळटा ताका हे सगळें आमी करपाक शकतात. सुब्रमणी अय्यर हांव ह्या देवळाचो ट्रस्टी. कार्तिक पौर्णिमेक सगळे गोंयचे भायल्यांनी कर्नाटका बेळगांव हुबळी आनी महाराष्ट्रा सावंतवाडी कुडाळ कणकवली सगळ्या भागांतल्यान लोक येतात आनी हांगा कार्तिकेचें दर्शन घेतात आनी आमची कार्तिकेची पुजा आसता. फाटल्यान अभिषेक बी दवरला. अभिषेक बी करतात आनी म्हणजे खूब लोक सहभागी घेवन हेची दर्शन घेवन आशिर्वाद घेतात. आनी देवळाचे म्हणजे आमी खुबशी कार्यक्रम करतात. आमी कराटे क्लासेस चलतात, भरतनाट्यम क्लासेस, म्युझिक सगळे खुबशे कार्यक्रम चलता हांगा. सायन्स क्लास अशे खूब डेव्हलपमेंटल एक्टिविटीज चालू आसा. आनी मॅनेजिंग ट्रस्टीन सांगल्या भशेन दर मंगळाराक अन्नदान जाता आनी रथोत्सव जाता. गणेश चतुर्थी, स्कंदषष्ठी, पालकावडी म्हणून जाता. सो खुबशे कार्यक्रम देवळात जाता. आनी माझी आजी जी अम्मा अन्नपूर्णी अय्यर हिने स्थापना केली 1971 वर्सांनी. आता 54 वर्ष जाले आता देवूळ निर्माण जावन. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.